ताका इनवायट करपाक एक इन्विटेशन व्हडलो हांगा बॅनर मारलेलो आहा तो तुमकां बर्थडेक तेणें इनवायट केलो म्हणून आतां तुमी ताका ग्रामसभेक इनवायट करता बर्थडे तेजो ग्रामसभेच्या उपरांत जाता दुसऱ्या दिसा जातलो तर कितें प्लॅनिंग कितें आहा ना आमी कितें एडवान्स सुद्दां बर्थडे करूंक जाता न्हू तो आतां बर्थडे सोमारा दीस आनी सगल्यांकूच तशी घरा रावपाक सुटी घेवपाक फेसिलिटी अशें जमता अशें ना सो आमी धरला तो आयतारा आनी आयतारा ग्रामसभेच्या निमित्यान सगळे एकठांय जातात न्हू आनी थंय आमी सेलेब्रेशन करपाक एक गूड ऑपॉर्च्युनिटी आसा आमकां आनी म्हाका याद आसा जेन्ना तो फर्स्ट टायम जेन्ना निवडून येयल्लो तो स्वता येयल्लो खंय आमचे पंचायतीन आनी तेजो आमी ह्याच लोकांनी सत्कार केलो ग्रामसभेच्या सगळ्या लोकांनी कित्याक आमकां खूब अपेक्षा आसली कित्याक नेवो न्हू आनी ताका खबर आसली तो सगळ्या आमच्या लोकांचे जाय सर वाड्या वाड्यांनी आनी सगळे गांवां गांवांनी लोक कशे रावता कितें सगळी ताका खबर आसली आनी तेन्ना आमी स्वता तिजो सत्कारूय केल्लो सो हो एक आतां एक ऑपॉर्च्युनिटी येयला तेजो बर्थडे आसा आनी सगळ्या म्हाका खबर आसा की जायत्या लोकांक इनवायटेशन केलां म्हाका सुद्दां इनवायटेशन येयलां तेजें सो ह्याच निमित्तान तेणी येवचो आनी कितें आसा लोकांची अपेक्षा क्वेश्चन आसतले ती डेमोक्रेसी न्हू प्रश्न आसतलेच सगळींच कामां जाता अशी जायना सो आनी ताका अशें न्हू की आमी आपयता म्हणून ताका ऑलरेडी इनवायटेशन पंचायतीन दिल्लें आसा ही आतां आयतारा दीस आमची येता ती ग्रामसभा तूं बिंग MLA तूं येवचो तो एकूचदां येयल्लो आनी इतलीं वर्सां आतां 4.5 वर्सां 4.5 मागीर नंतर तो येवनात ऑल्दो ताका सदांच इनवायटेशन आसतालें हांवें सुद्दां एज अ पर्सनली ताका 2 दिनां फोन करून विचारला म्हाका दिसता एक वर्स पयलीं बाबा तुका आमी सदांच इनवायटेशन धाडटा पंचायती मार्फी तूं कित्याक येयना एक सुद्दां ग्रामसभेक ना आपल्याक टायम घेवना एक ना 2 ना समजा पूण आतां इतलीं वर्सां टायम दीस इज नॉट अ करेक्ट एक्सक्यूज सो हांव ताका परत एकदां रिक्वेस्ट करतां येता त्या आयतारा दीस तेणी येवचो येस आमचे क्वेश्चन आसतलेच पूण तुवें बरे भाशेन आयकोचें आनी तो आमकां सदांच उदाहरणां दिता विक्टोरिया फेर्नांडीस ही आमी मामी म्हणटा लोक जर केन्नाय रस्त्यार भायर येत कसलें आंदोलन आपूण सदांच आसताली म्हणून तुमकां खबर आसा युनिटी मॉलाक लागून आमी चड करून ट्रायबल लोकांनी कितले त्रास काडले ते MLAन आमकां कांयच तेंको दिवंक ना कांयच सपोर्ट करूंक ना सरपंचानूय आमकां कांयच तेंको करूंक ना पूण लोक फाटीं रावंक ना लोक फुडें येयले इवन तेज्या घरा सुद्दां गेले तेणें आमकां तेंको दिवंक ना पूण आतां तेका आमी तें म्हणना आतां जाल्लें चड उलयना पूण आतां एटलिस्ट जेन्ना सरकारान प्रोजेक्ट हो फाटीं काडलो आनी उतर दिलें आमी तो कॅन्सल करता म्हणून आतां 6 म्हयने जाले सरकारान थंय पळय युनिटी मॉलाचें पत्रे काडूंक ना अजून आनी हें आमी जेन्ना हे टोयेचें काम चल्लेलें MLA येयल्लो तेजेर आमी पर्सनल मेळोन हांवें आनी गोविंद शिरोडकार ताका म्हणलेलें अरे बाबा तूं हें कितें करता आजून तेणी आतां ते युनिटी मॉलाचे शेड पळय घालून ते पत्रे घालून ब्लँकेट घातलेले ते ओपन करूंक ना तेणी आमकां उतर दिलें बरें आपूण उलयतां आनी कितें आहा तें करून तें फुडें तुमकां जाय तें करता आतां हें जावन म्हाका दिसता 1 म्हयनो जालो सो म्हणून आमकां हें दिसता खरेंच हो MLA आसा ते आमच्या गांवच्या खातीर कितें करता की ना आतां इतलो व्हडलो युनिटी मॉलाचो बी आमचे कडेन वाचो सारकें कांयच ना तुमी पळयलां आसतलीं शेतां कशीं काबार जाली सगळी घाण वचोन मायग्रंट लोकांची उरला म्हणटा ती फक्त ती फॉरेस्ट एरिया जाका आमी आतां वेटलँड म्हणून नोटिफाय जाला सरकारानूच केला हेच्यात पूण इतलें आसतना तो प्रोजेक्ट आतां युनिटी कॅन्सल करून ते पत्रे कित्याक काडना हेजेर आतां आमकां दुबाव येता म्हणून आमकां दिसता तूं तुजेच पार्टीन आसा गोंयांतूय तुजो गव्हर्मेंट केंद्राकूय तुजो गव्हर्मेंट आसा हे तुज्या आतां पत्रे काडपाकूय आमकां एक सपोर्ट तेंको दिवपाक जायना पूण हांव मागतां तूं हेजेर मातशें लक्ष घाल आनी आयतारा दीस यो आमी मानतले बरे भाशेन तुजे इश्यू कित्याक तूं आमचो MLA म्हणल्यार आमचो रिस्पेक्ट तुका MLA सदांच आसतलो पूण तूं प्रूव करिनाका की आमकां हें नाका जाल्लें मागीर स्टेटमेंट दिवपाक MLA येयना जाल्यार कितें आमकां आमी कितें समजतले MLAचें कितें तरी हितून भितर आनी कितें तरी शिस्त आसतलें अशें जातलें न्हू सो म्हणून हांव मागता एकदां MLAन येवचो आमचे मदीं रावचें आमचे विचार आयकचे आनी तुज्या बर्थडेच्या निमित्तान आमी हे बरे भाशेन मानतले जी आमकां कायदेशीर डेमोक्रेसीन हक दिला त्या हितून आमी रावतले आमी अशें कायद्या भायर कांयच कितें करचें ना थँक्यू